Pravishri Goans called on Ponda Block Development Officer and demanded action against illegal bakery operating at Borim. According to Pravishri Goans leader Sailesh Naik, they sought attention of BDO regarding illegal bakery business by Karwa Reston, who not only eating business of local bakery operators but also threatened local Sanjog Borkar, who is lawfully doing his bakery business, which was started by his grandfather. जो आमचे गोयकार एक भाव आमची बेकरी चलयतालो जेन्ना तेगेलो आज्याचो तेन्ना तेगे बापायन आतां तो चलयता हे बिजनेस आयज आमचे जे गोवा गोवर्मेंटान हांकां सपोर्ट करून हे फुडें व्हरपाक जाय आशिल्लें पूण आयज पळोवपाक शकता गोंयभर तशेंच आयज बोरे इलिगल कोण तरी कालवाचो आयज थंय इलिगली गड्डेर म्हणटा बोरी गड्डेर म्हणटा इलिगली तेणें बिजनेस चालू केल्लो आसा बेकरेचो आयज तो बेकरीचो बिजनेस चालू केलो म्हणून आयज आमच्या गोंयच्या भावाक त्रास जाता आयज तेगे फॅमिली आसा आयज बायल तेजी भुरगीं आसा तेगे बिजनेस आयज चलना जाल्यार त्रास जातले जेन्ना तो पाव विकपाक वयता जेन्ना हे थंय हायवेचे आसता आनी तेंगेले ब्रेड विकता पाव विकता आनी आमच्या गोंयच्या भावाक त्रास जाता पयस तशी तेणी धमकी दिली जे मायग्रंट म्हणटा आमी ते इलिगली चलयता प्लस जेन्ना रस्त्याचे वीक तेन्ना तो डेली रुटाचेर जेन्ना गेल्लो तेन्ना ताका धमकी दिल्ली की बाबा तूं हांगा येनाक म्हणून आनी इतली तांकां आयज मस्ती चलल्या तेजें अशें कृत्य जाल्लें आसा बोरये तर अशें इनलिगल बिजनसीस खुबशे आतां बोरयांनी येवपाक लागलेले आसा तर हांव सगळ्या आमचे पंच सरपंच जावं पंचायत बॉडी जितले आसा तशेंच आमचे BDO'न सगळ्यां कडेन आमी तशें उलयलेले आसा तेणी आमकां बरो रिस्पॉन्सूय दिल्लो आसा सगळ्यां कडेन मागता की बाबा असले जे इनलिगल बिजनस आसा हे खंय तरी तुमकां जेन्ना कितें नोटीस येता जावं कितें कोण सांगता त्या टायमार रोखडी एक्शन घेवची कित्याक हेजेर आमचें अस्तित्व निर्भर आसता पयर आमी पंचायत ऑफिसीर दिल्ले इनलिगल बिजनस म्हणून उदका लागून हे केले आमी इन्स्पेक्शनां गेल्ले पंच बीन इन्स्पेक्शनां गेले तेन्ना आमी हांव जॉन्सन मागीर राहुल पांच जाण गेल्ले आमी तेन्ना ती येयली आमचे रावलेले बेकरे पयले लॉक मारला कोण ना भुरगीं खंयच्या फाटल्यान रावता इनलिगल आसा तें आमकां खबर ना तेजे पात्रांव आसतो भायर रावता ओनर आसता आनी जर पयशे आमकां हाडले पळय तेन्ना ते घाटी हाडलेले 100 रुपया नंबर घेता सगळे तेन्ना तो म्हणटा आपूण चलयता बेकरी तो एकटो आसा पूण तो आतां भायल्यान कळ्ळा की तो चलयना आनी एकटो कोण चलयता तो आपल्याची खातीर चल्लो पळय येतले म्हणून आनी तो म्हणटा आपल्या पात्रांव म्हणटा तर घराचो ओनर आहा पळय तो बेकरीचो तो आतां भायर आसा तें एक वर्स जालें आनी तेगे भायर ती म्हणटा ती केन्ना येना खंय कांयच ना आनी काल तें करून आमी थंयचे केले तर सेक्रेटरी बी येयलो सगळे येयले ते म्हणपाक सेक्रेटरी ना ते भितर कितें आसा तें आमकां लागना आमी भायर पळोवन वयता मागीर आमी तें पळयता म्हणून पळयता आतां कांय एक्शन घेवना कांय एक्शन घेवना म्हणून आयज आमी BDO येयले आमी BDO आमकां बरें हें केलें इसकून बरें दिलें आनी BDO सांगलें आपूण फाल्यां तेजी एक्शन घेता For PRIMEGOA journalist Sanjay Naik, Ponda.